बाणावली बलात्कार प्रकरणातल्या गुन्यांवकारांक एका आमदाराचो तेको आसलो. जेन्ना पिडेस्त चलयो कागाळ नोंदोवपाक गेल्लीं तेन्ना ह्या आमदारान पुलिसांक फोन मारून तांची कागाळ नोंदून घेवं नाकात अशें सांगलें. आमदार असली कामां करता आनी मुख्यमंत्री चलयांची जबाबदारी पालकांचेर धुकळटा, शिवसेनेन आरोप केला. गोंयांत बायलां आनी चलयांचेर चलिल्ले गुन्यांवकारी घडणुकांचो निशेध उक्तोवपा खातीर शिवसेनेन वास्को धरणें धरलें. सिद्धीनायक मरण प्रकरणांत वेगीस तपास करून चलयेक न्याय मेळोवन दिवपाची मागणी शिवसेनेन केल्या. बायलां आनी चलयांचेर सद्या जाता त्या अत्याचाराचेर आवाज उठोवपा खातीर पुराय गोंयभर तालुका पांवड्यार शिवसेनेन धरणें धरपाक सुरवात केल्या. कायदो सुवेवस्थेच्या प्रश्नावेल्यान शिवसेनेन सरकाराक उजरावन काडला. संबंद गोंयांत तालुका स्तरीय धरणे कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्ले आसा शिवसेने मार्फत. ताचे कारण हे की थोड्या दिसा पयलीं बाणावले दोन मायनर ज्यो चलयो आसा तांचेर बलात्कार जाल्लो आशिल्लो आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी विधान केल्ले की गोंयांत ज्यो अश्यो घटना आतां ताका जबाबदार हे तांचे पालकांनी पाल्ल्यांची जबाबदारी घेऊं जाय अशें जें वक्तव्य केल्लें आशिल्लें तांचो आमी निषेध केल्लो. कारण हें दिशाभूल करणारें वक्तव्य आशिल्लें अशें आमकां शिवसेनेक दिसता आनी लोकांक खरी गजाल कितें, खरी घटना कितें तें कळपा खातीर आमी तालुका स्तरीय वचून थंयचे लोक आसा तांच्या मार्फत आमी आमचे विचार पावयता की तो एक जेन्ना प्रमोद सावंत उलयल्लो ताणें एका गोश्टीचो संदर्भ घेवन उलयल्लो तो खंयच्या कॉलेजीन किंवां खंयच्या शाळेन किंवां पीटीए पेरंट टिचर असोसिएशनाच्या मिटिंगेन उलोव नाशिल्लो म्हणून तो स्टेटमेंट जनरलायज करूंक शकना. तूं एका गोश्टीचो संदर्भ घेवन उलयल्लो, तूं एका गोश्टीचो रेफरन्स घेवन उलयल्लो आनी तो रेफरन्स म्हणजे बाणावलीची रेप केस. आनी तातूंत जेन्ना तूं म्हणटा की पालकांनी पाल्ल्यांची काळजी घेवपी, तूं अत्यंत चुकीचें उलयता. कारण ती चलयो ज्यो आसा त्यो आपल्या भावा बरोबर, म्हणजे एका चलयेचो भाव तांचे बरोबर आशिल्लो म्हणून पालकां खातीर ती सेफ आशिल्ली. पूण कोण तरी गुंड येता जाचे तुमच्या खंयच्या आमदारा कडेन बरेंपण आसा ते जर येतात चार पांच जाण आनी त्या चल्यांक पेट्टा बडयता आनी चलयेक व्हरून जर रेप करता आनी ताज्या उपरांत जर तुमचो कोण तरी आमदार किंवां मंत्री पुलीस स्टेशनार फोन करून सांगता की तांची कंप्लेन घेवं नाका जाल्यार हांव म्हणटा की हे सारकी लज जावपासारकी गजाल. एक मुख्यमंत्री हो फेल कारण ताजो आमदार हाका कापास्तादूच तशी कशी जाता. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार मुख्यमंत्र्याचे हे स्टेटमेंट त्या गोश्टीचो संदर्भ घेवन करप हे अत्यंत चुकीचें आसा. अशें करून जे धरणे कार्यक्रम जो हांगा आयोजीत केल्लो आसा तो इतले खातीर केल्लो आसा की आमी शिवसेनेचे वतीन सीएमाक सांगलेले की तूं जे बाणावले केसीन उलयला की पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्याची जबाबदारी घेवची असो तूं चुकीचो स्टेटमेंट त्या केसीक धरून जो केला तो चुकीचो आसा आनी तेजो निशेध करपाक आमी हांगासर हे धरणे आंदोलन घेतलेले आसा. कारण तूं जेन्ना म्हणटा की त्या चेडवाचो भाव बी सगळे तेजे फॅमिली तेजे वांगडा आसतना सुद्दां तेंकां मारून तेन्ना जेन्ना सेपरेट व्हरून ते चेडवांची रेप जाता जाल्यार ही घटना कोणें सोदून काडप, तेका पुलीस प्रशासन जबाबदार आसा. आनी तुमी सांगता की ते पेरंट्सांनी करप, हे तुमच्या वयली तुमी जबाबदारी कशी उडयता हे तुमी दाखोवन दिया. आनी तुमी जेन्ना असो ह्या गुन्हेगारांक जेन्ना तुमी वाव दिता, गुन्हेगारांक जेन्ना तुमी एक हे दिता की चला आनी गुन्हे करा म्हणून आनी तेजो पावर घेवन ह्या अशा सरकारचो पावर घेवन आमच्या सीएमाचो पावर घेवन आयज ह्या परत कलंगूट बिचार एक केस जाली तेजे त्या चेडवाची मर्डर जाली. अशें तुमी कितक्या चेडवांचो हेज्या नंतर गोंयान ह्या बलिदान दिवपाचो आसा हे मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची आनी बेगींतल्या बेगीन सगळ्या पेरंट्साची तेणी माफी मागची अशी आमी मागणी करता. की गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो सीएम म्हणून कित्याक आज वत थंयच्यान रेप वाडल्या. आतां आमी हे धरणें घेतलां, सगळे कडेन आमी काडलां, केप्यांय काडटले, बाकीचे उरले ते तालुक्यान आमी काडटले, आवाज उडयतले. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.